दीप प्रज्वलनात आयच्या या सोहळ्याचे बिंदूवर उद्घाटन घाल्ले आसा. फुडें घेवन आले जातलें अशें म्हणटात की जगणारे मावळे होते आणि जागवणारा तो महाराष्ट्र होता. पण स्वतःच्या कुटुंबाला विसरून जनतेवर मायेनं हात फिरवणारा केवळ आपला शिवबा. आयच्या या मंगलमय दिसाक सरपंच सुप्रिया तारी हांचे कडेन मागता की तांणी येवकाराचें उलोवप. सरपंच सुप्रिया तारी. नमस्कार. आयज आमी हांगा डेव्हलपमेंट एंड ब्युटिफिकेशन ऑफ छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या मुर्तीचें इनॉग्रेशन करपाक हांगा सगळीं जमलेलीं आसा. आयज आमच्या मदीं मुखेल सोयरे आमचे उत्तर गोंयाचे खासदार आनी केंद्रीय वीज मंत्री आमचे श्रीपाद भाऊ, तशेंच आमचे ZP अध्यक्ष सिद्धेश नायक, तशेंच उप अध्यक्ष सौ दिक्षा काणकोणकर, तशेंच दिवाळेचे आमचे सरपंच मारियो पिंटो, तशेंच कुंभरजुयेचे सरपंच नंदकुमार, आमचे पंच मेंबर आनी हांव तुमचे सगळ्यांचे हांगासर स्वागत करता. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली की आमी आयज हांगा कित्याक जमल्यात. आयज आमच्या छत्रपती शिवाजी महाराजाचे हांगा उद्घाटन जाल्लें आसा. ही मुर्ती हांगासर बसोवपा खातीर आमचे हिंदवी स्वराज, तशेंच आमी सगळीं जाणां आमकां ही उमेद आसली की हांगासर आमच्या गांवांत छत्रपतीचो शिवाजीची मुर्ती बसोवची म्हणून, आनी ती आमकां ZP अध्यक्षान सिद्धेश नायक हाणें बसोवन दिली. हांव तेंची चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा.
आनी आमचे हिंदवी सराजाचे तिनूय खरेंच बाई चडांत चड देव बरें करूं आनी तुमचे आनी एकदां हांव परत सगळ्यांचे हांगा स्वागत करता आनी म्हाका 2 उतरां उलोवंक दिल्या परत हांव तुमचे चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं. देव बरें करूं. थळाव्या सरपंच प्रथम नागरीक सामाध्यक्ष तांणी तुमकां सगळ्यांक येवकार दिला. आतां ह्या उतरांच्या येवकाराक आमी फुलांच्यो कुंड्यो भेटोवन आयच्या मनशांक येवकारता. पयलीं मुखेल सोयरे केंद्रीय वीज तशेंच नवो आनी अक्षय उर्जा राज्यमंत्री भोवमानी श्रीपाद भाऊ नायक हांकां येवकार. उत्तर गोंय जिल्हा पंचायत अध्यक्ष भोवमानी सिद्धेश श्रीपाद नायक हांकांय आमी येवकारता. जांच्या प्रयत्नात हो शिवपुतळो उबो जाला ते सिद्धेश श्रीपाद नायक नेटान ताळयो जावनी. उत्तर गोंय जिल्हा पंचायत उपाध्यक्ष भोवमानी दीक्षा कानोळकर. गोलती नावेलीचे सरपंच भोवमानी मारियो पिंटो. कुंभारगावचे सरपंच भोवमानी नंदकुमार शेठ. सामाध्यक्ष सरपंच भोवमानी प्रिया तारी. गोलती नामेलीचे पंच तनुजा केरकर. दुसरे पंच रंजिता कोरगांवकर. पंच विश्वास दुर्भाटकर. गोलती नावेलीचे आणि पंच सुनील मार्दोळकर. हळदोणा जिल्हा पंचायतीचे सदस्य मनीषा नाईक. सामान्य पंचायत सदस्य प्रशांत हरवळकर. प्रशांत हरवळकर. सामान्य सदस्य पंच सदस्य स्वप्नील भोमकर. आणि एक पंच सदस्य अनुराधा वळवईकर. हिंदवी स्वराज्याचे पुंडलिक भोमकर. आणि विठ्ठल रखुमाई दिंडी पथकाचे कमलेश सावंत. अंजली चोडणकर पंच सदस्य बोलले. खोलीचे पंच आमच्या मध्ये आसा चंद्रशेखर. तांकां विनंती आसा की तांणी माचयेर येवचे आनी बसका घेवची.
तांकांय आमी फुलांची पर्णी भेटोवन येवकारतात. आयच्या सगळ्या मानेस्तांचा येवकार जाला आसा फुलांचे पर्णी भेटून. अडचणी कितल्योय येवनी पूण प्रारब्धाच्या मुखार कोणूच वचना. त्या खातीर लक्षांत दवरचें, वादळांत दिवो पेटोवपाचें स्वप्न बाळगचें आनी तेन्ना तुमकां नियती मदत केल्या बगर केन्नाच रावचें ना. ह्याच विचारान वावरत अडचणी अचळय कुशीक काडून आपले विकासाचे आणि जनसेवेचे कार्य अखंडीतपणान चालू दवरून लोकमनान आपलेपण जोडपी उत्तर गोंय जिल्हा पंचायतीचे अध्यक्ष भोमानी सिद्धेश श्रीपाद नायक हांचे कडेन मागता की तांणी आपलें उलोवप करचें. आजच्या ह्या तिथीप्रमाणे शिवराज्याभिषेक दिन ह्या कार्यक्रमाच्या दिसा आजचो हो पंचायती समोरची जी ओपन स्पेस आसा ताचें ब्युटिफिकेशन, छत्रपती शिवाजी महाराजांची मुर्ती आणि ह्या कार्यक्रमाक उद्घाटनाच्या कार्यक्रमाक माचेर हजर आशिल्ले केंद्रीय मंत्री खासदार म्हजे वडील श्रीपाद नाईक तशेंच ह्या जिल्हा पंचायतीचे उपाध्यक्षा सौ दिक्षा कानोळकर, जिल्हा पंचायत सदस्य मनीषा नाईक, ह्या पंचायतीच्यो सरपंचा सौ सुप्रिया तारी, गोलती नावेली पंचायतीचे सरपंच मारियो पिंडो, तशेंच कुंभारजुआ पंचायतीचे सरपंच नंदकुमार शेठ, बाकी सगळे गोलती नावेली तशेंच कुर्ले सामातियस, ह्या पंचायतीचे पंच सदस्य विठ्ठल रखुमाई दिंडी पथकाचे अध्यक्ष तशेंच हिंदवी स्वराज देववाडीचे अध्यक्ष, समोर बशिल्ले माता बंधू आनी भगिनीनो, आज हो प्रोजेक्ट इनॉग्रेट करून खूब बरें दिसता. कारण हो प्रोजेक्ट जावपाक जाय. छत्रपती शिवाजी महाराजांची मुर्ती थंय बसपाक जाय. हाज्या खातीर ह्या दिवाडेन खूब मोठो संघर्श जालो. हांव संघर्शूच म्हणटा, कारण हें आज जें कितें जालां तें सहजा मेळूना, इजिली मेळूना. आनी हितून जर सगळ्यान मोठो वांटो, सिंहाचो वांटो जर कोणाचो आसत जाल्यार तुमच्या सगळ्या दिवाडकारांचो आसा. आज संघटीतपणे सगळे एक जावन हो प्रोजेक्ट हांगा हाडपाक तुमी जो हातभार लायिल्लो आसा, हें म्हाका दिसता बाकीच्या गांवांक लागून एक आदर्श आसा. छत्रपती शिवाजी महाराज हे ह्या जगाचे आराध्य दैवत आसा. आज छत्रपती शिवाजी महाराज हे फक्त तांचें नांव तांणी स्वराज्य स्थापन केलें किंवा तांणी खंय तरी मोगलांक हांगा जे मोगल आयिल्ले तांच्या बरोबर लढाई केली हाज्या पुरती मर्यादीत ना, तर सनातन धर्म आनी हिंदू संस्कृती हाका जी मरगळ लागिल्ली, मोगलांनी आक्रमण केलें, आमच्या आवय भयणी ज्यो आसा तांचेर अत्याचार केले, आमच्या भावांक खंय तरी मारले, अत्याचार केले, आनी हें सगळें पळोवन आमचो हिंदू समाज जो आशिल्लो तो खंय तरी भिल्लो, मरगळ आयली. ह्या हाका खंय तरी चेतना दिवपाचें काम जर कोणें केलां आसत तें छत्रपती शिवाजी महाराज हांणी केल्लें आसा.
आनी ताकाच लागून हांव सदांच म्हणटा की आज हांव सिद्धेश म्हणून हांगा आसा, आज हांगा नंदकुमार म्हणून हांगा आसा, किंवा आज दिक्षा म्हणून आसा. हे आसा ते फक्त छत्रपती शिवाजी महाराजांक लागून आसा. आनी हें सगळें करता आसतना खंय तरी आमी आमच्या धर्माचो एक पुरस्कार करपाकूच जाय, पण दुसऱ्या समाजाचो तिरस्कार करपाक जायना. हेंवूय आमकां शिवाजी महाराजांनी शिकयलें. जेन्ना शिवाजी महाराजांचे तांकां देवाज्ञा जाली तेन्ना सगळ्यान व्हडलो तांचो शत्रू जो मोगलांचो तांचो राजा आशिल्लो, तर ताणें कितें म्हणलें की असो राजा हेच्या पयलीं जावना आनी हेच्या फुडें जावचो ना, जो दुश्मनाच्या बायलांक सुद्दां आवय म्हणून हें करतलो. आनी हें सगळें करता आसतना ही शिकवण जी आसा ती फक्त हिंदू समाजाकूच न्ही, बाकी सगळ्यांक ही शिकवण घेवपाची गरज आसा. आनी हें सगळें करपाक आज छत्रपती शिवाजी महाराजांच्यो मुर्त्यो जाग्यार लागता. मुर्त्यो लागपाकूच जाय, पण तांची शिकवण जी आसा ती लोकां मदीं पावोवपाचें काम जें आसा तें आमी सगळ्या मावळ्यांनी करपाक जाय अशें म्हाका दिसता. हांव दिवाळेच्या सगळ्या लोकांक तांचे आभार मानता, तांचें अभिनंदन करता, कारण बारीक इश्यूज जाले, कोर्ट केसी जाल्यो, पंचायतीचेर केस जाली, म्हजेर केस जाली, जिल्हा पंचायतीचेर केस जाली, पण संघटीतपणे आमी लढले. आनी आज जो हो प्रोजेक्ट जो आसा तो खऱ्या अर्थान आज हांगा जाल्लो आसा. आनी हाजें श्रेय जें आसा हें हांवें जशें म्हणलें संपूर्ण दिवाडकारांक आसा. आज हांगा माचयेर आमचे सरपंच बसल्यात, बाकी सगळे पंच बसल्यात, आमचे विठ्ठल रखुमाई दिंडी पथकाचे अध्यक्ष बसल्यात, हिंदवी स्वराज्याचे अध्यक्ष बसल्यात. आज ह्या सगळ्या लोकांक एक कडेन हाडपाचें काम जर कोणें केलें आसत तें ह्या सगळ्यांनी केल्लें आसा. तातूंत पुंडलीक आसत, कमलेश आसत, विश्वास, अमेय, लवेश, हांव सगळ्यांची नांवां घेना, पूण कितें आसा की थोड्यांक हांगा भुशण गोमकर आसत. आनी एक एग्जाम्पल दिता, कारण खंयचें बारीक काम सुद्दां जेन्ना आमी करता, आमी खारीचो वांटो जेन्ना उचलता तो सुद्दां खूब मोठें हें आसता. आज पाटी बसोवपाचें काम, पाटी बसयली ताका कपडो बसोवपाचें काम चालू आशिल्लें, कपडो लावपाचें काम. भुशण थंय आमकां भुशण खूब काम करता, तो थंय ड्रील करतालो. बारीक काम आसा, पूण खंय तरी ताणें हातभार आपलो लायिल्लो आसा. आमचो एक पंच आसा, तो आज हांगा येवना, शब्देश. आमी केन्नाय हांगा कार्यक्रम जाता, शिवजयंती जाता किंवा अन्य कितें कार्यक्रम जाता, आनी आतां तरी आमी हें डेवलप केल्लें आसा, कॉन्क्रीट घातलां, पूण थंय झाडां जातालीं. ते झाडां कापपाचें काम जें आसा तें मशीन घेवन तो शब्देश करतालो. आज हो प्रोजेक्ट जावपाक जाय म्हणून खंबीरपणे ग्रामसभेक सगळ्या लोकांक कन्विन्स करपाचें काम जें आसा तें हांगा बसलेल्या स्वप्नील गोमकरान केल्लें आसा. हांवें जशें नांव घेतलें पुंडलीक, कमलेश, आनी खुबशे हांगा आमचे छत्रपती शिवाजी महाराजांचे मावळे आसात. हांव सगळ्यांची नांवां घेवपाक पावचना, माफ करा, पण ह्या सगळ्यांक लागून आज ही मुर्ती जी आसा ती हांगा विराजमान जाल्ली आसा. आमी सदांच म्हणटात की काम करो फल की चिंता न करो. आमी
आज हें काम जर जिल्हा पंचायती मार्फत जाल्लें आसा पूण हेजें श्रेय फक्त म्हाका वचना, आज सगळ्यांनी हातभार लायलो म्हणून हें काम जालां. आनी ज्या जाग्यार जिल्हा पंचायतीच्या माध्यमांतल्यान कामां जाल्लीं आसा ती कामां खरेंच बऱ्या हातून जाल्लीं आसा तें हें काम पळयल्यार तुमकां कळटलें. म्हाका दिसता दिवाळीन जवळ जवळ 60 लाखाची कामां जिल्हा पंचायत 60-70 लाखाची कामां जिल्हा पंचायतींतल्यान जाल्लीं आसा दोनी पंचायती. आनी हें सगळें करता आसतना हांव आनी एकदां म्हजे वडील खासदार श्रीपाद नायक यांचे खूब खूब आभार मानता. पूर्ण दिवाळीन दोनी पंचायतींनी ज्यो सोलर लायट्स बसयल्या त्यो एका कंपनीच्या माध्यमांतल्यान CSR फंडांतल्यान ह्या पूर्ण उत्तर गोंयान आमी लायिल्ल्यो आसा. आज दिवाळीन लायट सुद्दां गेली जाल्यार त्यो सोलर लायटी पेट्टात. आनी हेच्या फुडें सुद्दां दिवाळीन आमी जीं कामां करता त्या हितूंतल्यान खंय तरी सोलर CCTV कॅमेरा लायले. ह्या सोलर CCTV कॅमेराचो खूब फायदो ह्या दिवाळीन जाल्लो आसा. आनी म्हाका दिसता ह्या सगळ्या हितूंतल्यान लोकां खातीर जीं कामां जावपाक जाय, लोकांच्या भल्याची जीं कामां जावपाक जाय ती जिल्हा पंचायतीच्या माध्यमांतल्यान आमी करतात आनी हेच्या फुडें सुद्दां करतले हातूंत मात्तूय दुबाव ना. इतलें आश्वासन हांव तुमकां दिता. आज परत एकदां हो जो प्रकल्प हांगा जाला थंय बसपाची वेवस्था आसा, आसन वेवस्था आसा. जे आमचे सिनियर सिटीजन्स आसात ते सांजच्या टायमार हांगा एक रिलॅक्स करपाक येतात, पेपर घेवन वाचपाक बसतात. भुरगे आसात, भुरग्यांक सुद्दां हांगा खेळपाची बरी वेवस्था थंय जातली. आनी हेच्या फुडें सुद्दां जो खाली भाग जो आसा थंय ओपन जीम करपाचें एक म्हजें तकलेन आसा. तेवूय बेगिनांतल्या बेगीन हांव करपाचो प्रयत्न थंय करतलो जेणे करून जे ओपन जीम थंय जातलें ते हितूंतल्यान लोकांक फिटनस, कारण आमी फाटलीं 2-3 वर्सां कोविडाच्या हितूंतल्यान घरानूच आशिल्ले आनी आतां फाटल्या 1-1.5 वर्सान आमी भायर सरल्या. फिजिकल फिटनस जें आसा तें खूब म्हत्वाचें आसा आनी ताका लागून प्रयत्न जावपाक जाय. अशा प्रकारचे प्रकल्प जे आसा ते प्रत्येक पंचायतीन करपाचो प्रयत्न जो आसा तो हांव जिल्हा पंचायतीच्या माध्यमांतल्यान करतलो. तशेंच म्हजे वडील खासदार श्रीपाद नायक हांगा आसात. खासदार नेतल्यांचे प्रकल्प ह्या मतदारसंघात करपाक जातात आनी जे मॅक्झिमम प्रकल्प आसात ते ह्या मतदारसंघात करपाचो प्रयत्न हांव त्यांच्या मदतीन त्यांच्या आशिर्वादान हांगा करपाचो प्रयत्न करतलो. असोच सपोर्ट तुमचो हेच्या पयलीं आशिल्लो, आजूय आसा, फुडें आसतलो अशी आशा दवरता. आनी म्हजी 2 उजो सोंपयता. तुमचो हो जो सपोर्ट आसा ताजे खातीर आज हें व्हडलें काम जें आसा हांगा पूर्णत्वाक आयिल्लें आसा. ताका लागून तुमच्या सगळ्यांचे खूब खूब आभार मानता. धन्यवाद. छत्रपती शिवाजी महाराज की, छत्रपती शिवाजी महाराज की, भारत माता की. धन्यवाद. देव बरें करूं. भोवमान्य सिद्धेश श्रीपाद नायक आणि आपले विचार व्यक्त करताना तुमच्या सगळ्यांच्या सहकार्यात ही मूर्ती किंवा छत्रपती शिवाजी महाराजांचो पुतळो तुमच्या गावात बसला आणि ताच्या लोकार्पण झाला. तुमचे सहकार्याची अशीच आस्त आणि बाळगिल्या. असे म्हणतात की असफलता एक चुनौती है, स्वीकार करो. क्या कमी रह गई देखो और सुधार करो. जब तक सफल न हो नींद चैन की त्यागो तुम. संघर्षों का मैदान छोड़कर मत भागो तुम. कुछ किए बिना जय जयकार नहीं होती. कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं. याच विचारान वावरत आपले कार्य नेटान चालू दवरले म्हणल्यार अपनी कोशिश जिन्होंने जारी रखी आणि सा मातयेस गांवाक एक वेगळी नामना मेळून दिली. त्या 2 संस्थांचो प्रातिनिधीक स्वरुपान आज हांगा भोवमान जाता.
आयचे मुखेल सोयरे श्रीपाद बाबू नायक हांचे कडेन मागता की तांणी ह्या दोनूय संस्थांचो भोवमान करचो. पयलीं विठ्ठल रखुमाई दिल्ली पथक देववाडी तांच्या मुखेल्याक विनंती आसा की तांणी हो भोवमान स्विकारचो. विठ्ठल रखुमाई दिल्ली पथक. विठ्ठल रखुमाई दिंडी पथकाचे सगळे सदस्य जे आसात तांकां विनंती आसा की तांणी माचयेर येवचें आनी सगळ्यांनी हो भोवमान आदरणीय श्रीपाद भाऊ नायक हांचे कडल्यान स्विकारचो. मातशें बेगीन या प्लीज. ह्या पथकान आपल्या कलेच्या बळार ह्या गांवाक एक कलात्मक अशें नांव मेळोवन दिल्लें आसा. तेन्ना आमी सगळीं जाणां नेटान ताळयो मारीत जाल्यार तांची उर्बा आनीक वाडटली. पथक प्रमुखाक विनंती आसा की हो भोवमान स्विकारचो. आता विनंती आसा हिंदवी स्वराज्य देववाडीचे सगळे सदस्य जे भायर माचयेर सकल आसात तांकां माचयेर येवं आनी तांच्या मुखेल्याक विनंती आसा की हो भोवमान स्विकारूं आनी आदरणीय भाऊक विनंती आसा की तांणी तांचो भोवमान करचो. हिंदवी स्वराज्य संस्थेचे सगळे वांगडी तांकां विनंती आसा की तुमी उपकार करून माचयेर येवचें. देव बरें करूं. तशेंच जो शिवपुतळो आमी भायर ताचें उद्घाटन जाल्लें आसा ताचें सुशोभीकरण आनी तो सुंदर दिसतो आनी ताचें वाठारूय सुंदर दिसतो हाचे खातीर तांणी आपलेपणान काम केलें. ते कॉन्ट्रॅक्टर विरेंद्र नायक हांचोय भोवमान आदरणीय भाऊचे हस्तुकी जाता. तांकां विनंती आसा की तांणी माचयेर येवन हो भोवमान स्विकारचो. वीरेंद्र नायक सगळ्यांच्यो नेटान ताळयो जावनी. तुमचे कार्य वीरेंद्र नायक बाब अशेंच अखंडीत चालू रावचें.
देव बरें करूं. भोवमान सुवाळ जाल्लो आसा. संपत्तीचो बँक बॅलन्स म्हत्वाचो न्हय, तर लोकसंग्रहाचो बँक बॅलन्स बरो आसपाक जाय. लोकांचो सांगात आनी लोकसहकार्य भोव मोलाचें आनी गरजेचें आसा. तें असलें जाल्यारूच आमच्या जिवनाक एक वेगळो अर्थ आसता, उंचेलो दर्जो आसता. आनी तेच नदरेन आमी पावलां मारपाची गरज आसा. ह्याच विचारधारेन वावरत लोकमनान आपली वेगळी वळख करपी आमचे केंद्रीय वीज तशेंच नव आनी अक्षय उर्जा राज्यमंत्री भोवमानेश श्रीपाद भोवनाय उत्तर गोंयांतल्या तांच्या ह्या वर्साच्या डबल हॅट्रिकी खातीर तांकां नेटान शाबासकी दिवया आनी मुखार वचपाचें पळ तांकां देवाक मागया. भाऊ, तुमचें मार्गदर्शन आमकां गरजेचें आसा. नमस्कार. जिल्हा पंचायत हांचे अध्यक्ष आणि इतर सगळे मेंबर आणि हिंदवी स्वराज देववाडी यांच्या वतीन आयोजित केल्ल्या छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या पुतळ्याच्या अनावरण आणि त्याच्या अवतीभोवती केल्ल्या सुशोभीकरणाच्या उद्घाटन प्रसंगी व्यासपीठाचेर उपस्थित उत्तर गोवा जिल्हा पंचायतीचे अध्यक्ष सिद्धेश नाईक, त्याचबरोबर उपाध्यक्षा सौभाग्यवती दीक्षा गांजवणकर, जिल्हा पंचायतीचे सदस्य सौभाग्यवती मनीषा नाईक, सरपंच सान मातयेसचे बाब मारिया पिंटो, त्याचबरोबर त्या पंचायतीचे सरपंच बाय सुप्रिया तारी, डेप्युटी सरपंच बाय रुपेश खंडी, पंचायत मेंबर बा प्रशांत हरवळकर हांगा उपस्थित कुमारजुवा पंचायतीचे सरपंच बाब नंदकुमार शेख, इतर सगळे माझे उपस्थित पंच, इतर सगळे मान्यवर, समोर बशिल्ले मान्यवर, पत्रकार बंधू आणि शिवप्रेमी भावांनो आणि भयणीओ, सगळ्यांत पयलीं सगळ्या दिवाळीकारांक, सगळ्या पंचायतीचे सरपंच, पंच, उपसरपंच, त्याचबरोबर जिल्हा पंचायतीचे अध्यक्ष बाब सिद्धेश नायक, इतर सगळे मेंबर, ज्यांनी हो सुंदर असो प्रकल्प हांगा उबो केलो त्याबद्दल सगळ्यांचे मनापासून अभिनंदन करता. छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या स्वराज्याभिषेक सोहळो तसोच तिथीचे निमित्तान आज जाता आणि होच मुद्दो साधून त्या पुतळ्याचे अनावरण आणि सुंदरीकरणाचे अनावरण बरोबर जाल्ले आसा. शिवाजी महाराज हांचें नांव घेतना आंगांत एक शक्ती येता, शक्ती सळसळटा. हिंदू समाजाकूच न्हय तर सगळ्या समाजाक बरोबर घेवन हिंदू स्वराज्याची स्थापना ही करून ज्या आक्रमकांनी जो अत्याचार मांडलेलो तो अत्याचाराचो विरोध करून स्वराज्याची स्थापना करपाचें मोठें कार्य आणि हिंदू ह्या देशाचे नागरीक हे खंय तरी निष्प्रभ आसात, हीन आसात, अशाच पद्दतीची वागणूक त्या आक्रमकांनी कित्येक वर्सां आमचें राज्य करून आमकां दाखयलें. परंतु आमी राजे जावंक शकतात, आमी पराक्रम गाजोवंक शकतात, आमी आमच्या मना येता आमचे स्वताचे स्वराज्य आपण प्रस्थापित करूंक शकतात. ही अशें उदाहरण
करून अखंड परिश्रम करून जीवाची पर्वा न करता सामान्य मावळ्यांबरोबर घेऊन इतिहासातलं मोठ्यातलं मोठं पराक्रम दाखवण्याचे काम शिवाजी महाराजांनी जगात केले. आणि एकदा जर हिंदू हे आमची संस्कृती आसा, हिंदू हो धर्माक लागना, धर्म सनातन आसा. पूण जे जे सैनीक मुसलमान सैनीक सुद्दां ताणें आपलें शेव करून आपल्या आर्मीक दवरलेले, आपल्या हिंदू सैन्यामध्ये दवरलेले, इतर सगळ्या जातीचे लोक आशिल्ले हाका घेवन त्या खऱ्या एका राज्याची मुहूर्तमेढ त्या वेळी ताणें रोयली. आणि जे धर्मांतरण जाताले वयापोटी ते धर्मांतरण रोखपाचो प्रयत्न केलो. गोंयचेर ताणें सुद्दां आशिर्वाद दिलो हें आमकां सगळ्यांक खबर आसा. ह्या देववाडी बेटाक तेकून नारगांव सप्तकोटेश्वराच्या मंदिराची ताणें स्थापना केली. आनी गोंयांत येवन आमचेर राज्य करपी बळजबरी जुलमान राज्य करपी अशा आमच्या ज्यांनी राज्य केले अशे पोर्तुगीज आसतले आनी वेगळे वेगळे तरेचे सत्ता हांगा आयल्यो. आमकां सगळ्यांक आमी गोंयकारां फाटल्यान आसा हें दाखोवपाचें काम ताणें त्या वेळाचेर केलें. ताचे पथस्पर्शान हो भाव खंय तरी पावत जाल्लो आसा. आनी म्हणून आज देश जर बरो सुरू जाय, राष्ट्र जर बरें करूं जाय, तर तांणी ज्यो काही गोष्टी ह्या देशांत आमकां करून दवरलेल्यो आसात की राजकारण कशें आसचें, हे राजकारणाचे उत्तम धडे ताणें आपल्या चरित्रान आपल्या वागण्यांनी आमकां दवरलेले आसात. प्रत्येक ह्या देशवासियांक खंय तरी गर्व आसचें ह्या सगळ्या गोश्टीचेर. आनी म्हणून आमी जर ताच्या ह्या सगळ्या गुणांचें अवलोकन केलें आनी तो एक थोड्या प्रमाणात आपल्या हाडपाचो प्रयत्न केलो. आनी आज जे आमच्या समोर ज्यो काही वेगळे तरेच्यो नेगेटीव दैन्याच्यो काही गोश्टी दिसतात ते सगळ्यात पयस करून एक पराक्रमी राष्ट्रवादी नागरीक हे निर्माण जातले. आनी म्हणून ही शक्ती जी आसा ही शक्ती आमकां खंय तरी फुडें व्हरपाक, आपलो देश फुडें व्हरपाक, समाजाक फुडें व्हरपाक बऱ्या पडटलें. आनी म्हणून दररोज ताचें स्मरण जावचें, ताचे गुणाचें स्मरण जावचें. म्हणून खंय तरी आमच्या सारक्या सामान्य मनशाक मुक्तीची आवश्यकता आसा. देव निराकार म्हणटात, पूण आमकां सारके सामान्यांका ताची मुक्ती जर आसत जाल्यार आमी बेगीन आमकां समजता. आनी म्हणून अशे तरेचे गांवां गावी हो पुरुशार्थ जावपी चारित्र्य सांबाळून ते अशे खूब उदाहरण आसात. आज वेळ ना, काळी सराक बशिल्ले आसात, उशीर जालो म्हणून चड वेळ हांवूय घेवची ना. आनी अशा हातूंतल्यान केन्ना तरी नंतर कार्यक्रम फुडें आनी खूब कार्यक्रम अशे जातले, त्या कार्यक्रमांतून आमी सगळे हे विचार सगळे आयकूंक शकतले. आनी म्हणून आमी सदांच ध्यानात दवरून देवाची जशी आमी पुजा करतात, शिवाजी हें एक दैवत. ज्या समाजाक, ज्या धर्माक, सनातन धर्माचें जाणें रक्षण केलें स्वताचो जीव धोक्याक घालून, अशें आमी ताची आठवण करप हें आमचें परम कर्तव्य आसा. आनी ताच्या गुणांतले आमचे शतांश एक शतांश जरी गुण आमी जर पाळ्ळो जाल्यार आमी देशा खातीर, समाजा खातीर कितें तरी करूं शकतले. हे सगळी भावना जी आसा ती आमच्या मनाक उजळून येता शिवाजी महाराजांचो जय जयकार करतना. आनी म्हाका दिसता एक आमी सगळ्यांनी करचें, कारण आज समाजाक अशा कार्यकर्त्यांची गरज आसा. सगळ्यांक बरोबर घेवन अशे तरेचे जागृत शक्ती निर्माण करपाची आमच्यान आसा. ती भितर पेट्टा, फक्त ताचेर जर धूळ पडलेली आसता ती धुळेचेर ती फूक मारपाक शिवाजी महाराजांच्या सामर्थ्याची नांवाची आठवण करणे आमकां भाग आसा. जाल्यारच तें आमचें लीप जावन आमच्यातलो अगदी जो आसा अंतकरणाचो प्रज्वलीत जातलो आनी आमी तें करपाचें आमचें सगळ्यांचें कर्तव्य आसा. तेन्नाच आमी सगळे देश, समाज मोठे जातले. हाच्या शुभप्रसंगी वेळ घेता ज्यांनी ज्यांनी ह्या कार्याक मदत केली त्या सगळ्यांचे हांव मना पासून आभार व्यक्त करता, ताचें अभिनंदन करता. आनी हें कार्य समाजाक सगळ्या प्रत्येका पर्यंत पावोवपाचें काम ह्या निमित्तान आमी फुडें करुया.
आणि समाजा खातीर कितें तरी हांव कितें तरी करतलो ह्या भावनेन देशा खातीर हांव कितें करतलो अशें तरेचे राष्ट्रप्रेमी नागरीक आमी निर्माण करुया आनी निश्चितपणे शिवाजी महाराजांचो आशिर्वाद ह्या कार्या फाटीं आसतलो अशें हांव सांगतां आनी सगळ्यांक मना पासून आमच्या आयोजकांक जिल्हा पंचायत सरपंचायत आनी इतर सगळ्यांचे मना पासून सोबितां भारत माताची. देव बरें करूं भाऊ.